मडगांव शिगमोत्सव समिती 2024 हांच्या तर्फे जो शिगमो म्हणजे चित्ररथ जी स्पर्धा आसा ती शेनवारा दीस 6 तारखेक आमची हांगासर आयोजीत केल्ली आसा आनी ताका लागून तुमकां खबर आसतली आतां कोड ऑफ कंडक्ट चालू आसा लोकसभा इलेक्शनाचो ताका लागून ही जे ऑर्गनायज करपाचे जे आमकां इन्स्ट्रक्शन्स आयले ते सगळे गव्हर्मेंट लेवलाचेर म्हणजे शासकीय पातळीचेर हो आमचो शिगमोत्सव हांगासर साजरो करतले आमी आनी हाजी जी रूपरेषा आसा म्हणजे पयलींच गव्हर्मेंट ट्युरिजम डिपार्टमेंटान ठरयलें की हांगासरलो जो शिगमो आसा तो मडगांवचो शेनवारा दीस 6 तारखेक आसतलो आनी ताजे जे प्रायजीस जे आसा म्हणजे ते 5 तरेचे तातूंत हें आसा चित्ररथ रोमटामेळ फोक डान्स फॅन्सी ड्रेस सिनियर आनी फॅन्सी ड्रेस ज्युनियर हाजे प्रायजीस जे आसा तो पयलो प्रायज आसा चित्ररथ 75,000 रुपया रोमटामेळ पयलो प्रायज 75,000 रुपया फोक डान्स पयलो प्रायज 25,000 रुपया इंडिविज्युअल जे फॅन्सी ड्रेस आसा ताजो पयलो प्रायज आसा 10,000 रुपया आनी ज्युनियर कॅटेगरीचे आसा तांकां पयलो फॅन्सी ड्रेस 5,000 रुपया अशे प्रायजीस हे गव्हर्मेंटानूच आमकां पयलींच ठरोवन धाडिल्ले आनी हो सगळो जो फंड्स आसा त्या प्रमाणे तेंच्यांनी आमकां अलॉट केला जी चित्ररथ स्पर्धा जातली ती आमी 3 ते 3:30 हाजे मदीं सुरू करतले आनी आमचो रूट जो आसा तो सेम आसा होली स्पिरीट चर्ची कडल्यान तो सुरू जातलो आनी हांगासर आमच्या म्युन्सिपालिटी कडेन येवन तो काबार जातलो जशें कोड ऑफ कंडक्ट लागल्या कारणान जशें जे आमचे रिस्ट्रिक्शन आसा म्हणजे रातच्या 10 पर्यंतूच आमकां तें सावंड परमिशन मेळटा 10 जावन आमी सावंड वापरूंक शकना ताका लागून आमी एक अशें डिसायड केलां की आमी सगळे चित्ररथ आनी जे कोण रोमटामेळ जे स्पर्धक आसा जे पार्टिसिपेट जावंक सोदता तेंचे कडेन पयलीं कॉन्टेक्ट करून की बाबा तुमचे तुमी फॉर्म्स आनी तुमचे कितें डॉक्युमेंट्स आसा ते पयलीं तुमी आमकां दिवचे आनी त्या प्रमाणे आमी तांकां नंबर अलॉट करून आमी तांकां टायम अलॉट करतले आनी तांच्यांनी त्या टायमाचेर येवन हांगासर हजर रावचे आनी पार्टिसिपेट जावचे कित्याक तो आमकां कसोय हो प्रोग्राम आसा तो 10 पर्यंत कंप्लीट करूंकूच जाय अशें म्हणून ती इन्स्ट्रक्शन्स आसा सिनियर कॅटेगरी ताका आमी कावंटर केले आमी वेगवेगळे कावंटर केले आमचे वॉलंटियर्स आसा तांकां अपॉयंट केले तशेंच हांगासर आमचे ते शिगमोत्सव समिती जी आसा म्हणजे पारंपारीक शिगमो हांगासर आमच्या मडगांवां ट्रेडिशनली ते साजरो करत आयिल्ले आसा तांचें आमकां सहकार्य मेळ्ळां तांचे लोक आसात आमी आतां सोमार दीस हांगासर पिंपळा पेडा कडेन देवाक नाल्ल दवरून हे सगळें सुरू केल्लें आसा त्या प्रमाणे कितें पारंपारीक ज्यो गोश्टी आसात त्यो ते आमकां गायड करता आनी त्या प्रमाणे आमी ते करतले आज सांजचे तांचे एक परंपरा सांगा आज सांजचे राखणदेवाक 7 वरांचेर ते आमी रथ दवरता हाजी शिगमोत्सव समिती आसा रथ दवरता आनी एक वर्सो सूर आसता पळय ती आमी थंय दिता तशेंच त्या दिसा जे दिसा शिगमो आसता ते दिसा सुवारी वादन म्हणून आसता म्हणजे कमिटीचें ऑफीस आसा कमिटीच्या ऑफिसा कडेन आमी सगळो तो हें आसा तो नाल्ल घेवन हांगा येता आमच्या स्टेजी कडेन हांगासर आमी देव दामोदराची पुजा करता आनी फेटो जो आसा तो पयलो फेट्याचो मार आमी देव दामोदराक व्हरून थंय अर्पण करता देवळाच्या पेड्यार ते सगळे हे पारंपारीक जशें चलयत आयिल्लें आसा ताका आमकां तांची ती कमिटी जी आसा पयलींची कमिटी ती आमकां गायड करता त्या प्रमाणे आमी तें करपाचें ठरयलां रजिस्ट्रेशन सगळें आमी जे तुमच्या माध्यमांतल्यान आमी चित्ररथ आनी रोमटामेळ स्पर्धक जे आसा जे पार्टिसिपेट जावंक सोदता तांचे कडेन मागता की तांच्यांनी पयले दिसा आमचे कडेन येवन हांगा रजिस्टर करचें आनी दुसरे दिसा जर तर बाय 6 o'clock पर्यंत तरी आमी आमचें तें चित्ररथ आसा पळय तें सुरू करतले कित्याक ते तांकां चित्ररथ सुरू करपाक मातशें ते काळोख गैरसर रावतात पूण वेळेच्या बंधनाक लागून ते आमकां ह्या फावटी म्हाका दिसना पाळपाक मेळचें पूण आमी तुमच्या माध्यमांतल्यान जे कोण पार्टिसिपंट आसा तांचे कडेन रिक्वेस्ट करतात की तांच्यांनी पयले दिसा येवन हांगासर आमचे कडेन रजिस्टर करचें आनी आमकां मातशें हे सगळो प्रोग्राम सुरळीतपणान ऑर्गनायज करपाक सहकार्य करचें. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.